वन ऑफ द काउन्सिलर वॉज कॉन्स्टंटली म्हणजे म्हाका हॅरासिंग मी फॉर नॉट पुटिंग अप पोर्ट्रेट अँड नॉट सेलिब्रेटिंग शिव जयंती एवरी टायम ही वॉज रनिंग आफ्टर द चेअरपर्सन ऑल्सो की आपूण शिवाजीचो भक्त आसा आपल्याक हांगा पुजा करपाक मेळना शिवाजी महाराजाची शिवाजी जयंतीच्या मॅशू डिकोस्टा म्हणटा ताणें आपलो कितें म्हणटा ते आदर्श आसा आनी आराध्य दैवत आपल्याले आसा शिवाजी महाराजा म्हणून तो सदांच उठून ती मारीत रावतालो. हांवें म्हणलें सदां उठून करपा जाय जर जाय जाल्यार आमकां म्युनिसिपालिटीचें गार्डन आसा आनी चर्ची लागीं आसा चर्चीन मासात गेलो परत आयलो शिवाजी महाराजा पांय पडलो सगळें आराध्य दैवत बरोबर जाता न्ही सकाळ फुडें त्या हातून भितर जर रुमान बंद आसल्या फोटवाक हार घालपाक गेलो जर जाय ती बंद उरता. मग सकाळ फुडें सगळ्यांक कोणाक जाय पळय मेशू सारके जे आराध्य दैवत आहात भक्त आसा पळय न्ही तांकां सदां उठून पुजा करपा खातीर स्टॅच्यू घालप बरोबर न्ही. So everybody agreed to it. Nobody Igoje कडेन ना ते इगर्ज इज 100 meters away from this. They are just trying to लोकांक भडकावन घालपाचें करतात. इगर्जेक आनीक हाका एक पार्टिशन आसा कंपाऊंड हॉल आसा यू कॅनॉट सी फ्रॉम इगर्ज ऑल्सो शिवाजी महाराजाचो पुतळो 100 मीटर पयस घालता. पयलो ताका जाव आनी आतां तोच उलयता तो भडकावन घालता. दोन कम्युनिटी भितर प्रॉब्लम्स करपाचें करता तो कारण हिंदू भितर वता आनी म्हणटा की शिवाजी महाराजाचो पुतळो घालपाक आपूण संमत आसा आनी शिवाजी महाराजाचो भक्त आसा तो मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हांगा शिवाजी महाराजाचो पुतळो घालना हें एक करता तो आनी दुसरे वटच्यान म्हणटा तो की हो पुतळो आसा तो चर्ची कडेन घालता चर्ची कडेन लागीं नाच तो आमी 100 मिटरां भितर घालचेच ना कळ्ळें न्ही. इट इज व्हेरी फार. ओके.